ऑपोजिशन लिडर तुमचे कितें स्टँड? सी, टेंथाचे आनी ट्वेल्थाचे हांव आज सकाळीं म्हाका दोग तीन आमदारांनी फोन केल्ले. आमी म्हटलें ताका, आमी गरज पडली जाल्यार फाल्यां डिस्कस करया. आनी कारण कितें आसा, म्हाका थोडे भुरगे येवन मेळिल्ले काल. मडगांवाय थोडे भुरगे आशिल्ले. तांचें म्हणणें की त्या खुबश्या राज्यांनी सीबीएसईच्यो एग्जाम्स हे केल्यो मुखार वडयल्यो. थोडे कडेन एसएससीचे सगळे भुरग्यांक पास करपाचें ठरयलां. अशे तरेतरेचे हे डिसिजनां जाल्लीं आसा. आतां ताजेरय म्हाका दिसता गव्हर्मेंटान डिसिजन घेवपाची गरज आसा. ताजेर गव्हर्मेंटान डिसिजन इमिजिएटली घेवपा जाय, कारण 24 तारखे एग्जाम. फाल्यां परवां म्हटल्यार 2 दिसां भितर government should come out with a decision. तुमकां दिसता पोस्टपोन करूंक ना. जाय? भुरग्यांक, भुरगे म्हणटा न्ही, ह्या ह्या परिस्थितीत कशें जातलें? काल 900 वयर केसी जाले म्हणटाले. But at the same time government आपणाच्या हितून वता, लोकांनी आयकोंक नाका हितून? Because even when government is trying, बाबा क्रावडेड जायनाका, हें जायनाका. हय, क्रावडेड जावपाचो प्रश्न ना. सगळ्यांत पयलीं आमी रायट फ्रॉम बिगिनींग सांगता की तुमी भितर सरता कोण, ताका आरटीपीसीआर टेस्ट नेगेटीव बॉर्डरीचेर. हय, प्लेनान येता, ट्रेनीन येता, कोण येता, आरटीपीसीआर टेस्ट. तूं महाराष्ट्रान वचपाक. काल म्हगेल्या एका फ्रेंडा बॉम्बे गेलो काल, ताणें आरटीपीसीआर टेस्ट उरलो, डायरेक्ट काडलो हॉटेला. So, तुमी मागता बॉर्डरीचेर दवरा म्हणून entry? Karnataka also has made RTPCR test compulsory. You come, but you come with negative certificate. Entry पॉयंटांचेर. Exactly. तशें कित्याक? म्हणजे you have to put restriction न्ही. काल काल म्हाका कोणी व्हिडिओ धाडला, 2000 लोक खंय तरी बिचाचेर ते करता. What is this? कसली एसओपी? आनी हांकां गोंयकारांक, हांकां एसओपी? ते आपल्या पोटा खातीर एजिटेट करता, तांकां एसओपी?